Goa Pradesh Congress Committee President Amit Patkar on Tuesday appealed to all the opposition parties to unite and join hands to defeat the BJP in the upcoming Lok Sabha elections. Patkar was speaking to reporters after attending a Kortalim Congress Block Committee meeting attended by Leader of Opposition Yuri Alemão, MLA Alton de Costa, Carlos Ferreira and other leaders on Tuesday evening. When it comes to regional politics and especially assembly election, I agree that regional parties play a vital role. But it is the question of the country which has to be saved when it comes to Lok Sabha election, said Patkar. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. Definitely we will work as one and see that Congress wins. See, our agenda is, our motto is for the Congress to win both the seats. So definitely I feel सगळ्यांचो आधार घेन मेन म्हळ्यार कितें लिडरूच ना काय आमकां मनीस जाय आमकां वोटर जाय कार्यकर्ते जाय आज म्हाका दिसता हॉल भोवला चोयते पण सकाळून दिसती पडा एक्चुअली कार्यकर्ते जाय आनी जेन्ना कार्यकर्ते मेळटाय तेन्ना आमकां उमेद येता लिडरान पार्टी जिखोवन हाडपाक ना मेन म्हणटा सपोर्टर जाय म्हाका दिसता हे एरियाक आमगेले सगळे कार्यकर्ते स्ट्रॉंग आहाय आनी डेफिनेटली वी वील वीन बोथ द सीट्स नॉर्थ एंड साउथ वी वील win and we are sure of winning. And definitely we are listening to their sentiments because if you look the trend of the elections that were just happened, the assembly elections, the Congress got about 10 lakhs votes more than the BJP. But they, maga dista, micromanagement is what is the need of the hour. And micromanagement, आमी जे आमगेले आयचे आमचे Peter जावं बाबा Olencio, Borville, they have taken an initiative today in this particular constituency. It has been a Congress western and I am quite sure that Lok Sabha election we will definitely get a good lead here. So it is all about educating our workers of how to go about it. And ami hui chuktai, so whatever feedback there is in assembly session as well. So we are taking feedbacks as well. Whatever needs to be highlighted as leader of opposition, as Congress party, we will highlight in the interest of the party. ती लोकसभाची तयारीच्या निमतान आम्ही गोंयभर 40 मतदारसंघान आमचे ब्लॉक कमिटीच्यो मिटिंग्स अलॉंग विथ बूथ कोऑर्डिनेटर्स हो आमचो प्रयास चालू जाल्लो. आमी ऑलमोस्ट ही आज आमची पांचवो मतदारसंघ आतांच आमी दाबोली करून आतां कोर्तालीम आयल्या आनी उत्साह पळयलो जाल्यार म्हणल्यार लोकांचे ग्राउंड फिलींग देर इज एंटी इन्कम्बन्सी आणि प्रत्येक गोंयकार आज जो पीडित गोंयकार आहा तो अक्षरशः ह्या सरकाराचेर विटला. म्हारगाई आसूं अनएम्प्लॉयमेंट आसूं गोंयकारांनी पळयलां की कशा पद्दतीन हांणी जे जॉब जे काडिल्ले ते दुसरे वेळा पावणेर काडले. सो ह्या फावट तिसरे फावट गोंयकार तांकां सोडपाचे ना. लास्ट टायम तुमचे पत्रकार भावाचे हांव धन्यवाद करता कित्याक तुमी ह्या सरकाराचे कशे मिसमॅनेजमेंट आणि कसो हो सरकार गोंयच्या जनतेक अक्षरशः संडासाचे उदक पिवयता हे तुम्ही दाखोवन दिले. ताज्या उपरांत आमी तो मुद्दो घेतलो आणि सरकाराक फोर्स केलो आणि सरकाराक मागीर आपल्याक नवे नोटिफिकेशन काडचे पडले रिगार्डिंग ड्रिंकींग वॉटर. सो अशे प्रत्येक मतदारसंघान वेगळे वेगळे इशू आसा. आमी लोकां कडेन चर्चा करतात, लोकांची समस्या आयकून घेतात. आज आमचे तिनूय आमदार तसेच आमचे विरोधी पक्ष फुडारी हे आज लोकां कडेन संपर्क करतले, लोकांचे इश्यूज कितें आसा ते जाणून घेतले आणि सायड बाय सायड आमी आमचे बूथ स्ट्रेंथनिंग आणि बूथ मॅनेजमेंट हो जो लोकसभेची जी तयारी आसा त्या निमतान आमी आज कुठ्ठाळे आयिल्ले आसा. सर, जेन्ना आमी लोकसभेचे उलयता जायते फावट देर इज अ बीग क्वेश्चन इन द मायंड ऑफ द पीपल, फ्रेश कॅन्डिडेट, ओल्ड कॅन्डिडेट, कशें कितें नवो मनीस आसतलो काय हे फावट तुमचें कितें प्लॅनिंग बी कितें आसा सर काँग्रेसीक? काँग्रेस पक्ष म्हणटा तो सगळ्यात जुनो पक्ष. काँग्रेस पक्ष म्हणटा तो एक चळवळींतल्यान आयिल्लो, म्हणल्यार इंडिपेंडन्स मेळपाक लागून लोकांनी जे मुवमेंट केलो तातूंतल्यान आयिल्लो हो पक्ष. आज काळाची गरज आसा की ज्या पद्दतीन वो मोदी सरकार आणि ब्रज जुमला पार्टीचे सरकार आज ह्या देशाच्या नागरिकाचेर जे अन्याय करता, जे अत्याचार चल्ल्या, जे लोकांक फोडपाचो एक प्रयत्न चल्ला, म्हारगाई वाडल्या, अनएम्प्लॉयमेंट, असे खुबशे मुद्दे आसात. म्हाका दिसता हे सेकंड रेव्होल्युशन जातले ह्या ब्रज जुमला पार्टीच्या सरकाराक घरा धाडपाक. सर, एज दी काँग्रेस हाव कॉन्फिडंट आर यू ऑन दी अपकमिंग लोकसभा इलेक्शन? म्हणजे तुमकां दिसता की काल जाल्ल्या इलेक्शनाक कितें इम्पॅक्ट बी पडटलो जावं लोकांक प्रमाण लागतलो काय? काल जो
पयर इनफॅक्ट 5 राज्याचो जो निकाल आयला. सो जर आमी पयले नॉर्थ इंडियेचो हिंदी हार्टलँड बेल्ट जो आसा ताचो निकाल आमी पळयत जाल्यार मतां जर आमी सगळीं जर एक केली जाल्यार काँग्रेस पक्षाक 3 राज्यांत चड मतां पडिल्ल्या. पूण खंय तरी म्हाका दिसता वोटर हॅज नॉट वोटेड फॉर डेव्हलपमेंट. कित्याक छत्तीसगड वॉज वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स. थंय ज्यो येवजण्यो सरकाराच्यो ज्यो आशिल्ल्यो बारीक गरीब लोकांक एम्प्लॉयमेंट त्या दृश्टीन इट वॉज नंबर 1. राजस्थानाचे जर तूं पळयत जाल्यार राजस्थान म्हाका दिसता गेलोट सरकारान गेल्ली 5 वर्सां जे थंय डेव्हलपमेंट केलां ते गेल्ले 15 वर्सां जावंकूच ना. इन टर्म्स ऑफ हेल्थ सेक्टर तूं पळयत ती हेल्थाची जी येवजणां आसा अश्यो खुबश्यो येवजण्यो म्हाका दिसता राजस्थान राज्यान केल्यो. वेरेज मध्य प्रदेश राज्यान गेल्ल्या 25 वर्सां मदीं थोडो काळ आमचें सरकार जालें मागीर तांणी आमदार फोडून व्हेले. पूण थंय जी एंटी इन्कम्बन्सी आसा करप्शन आसा थंय खंय तरी म्हाका दिसता BJP हॅज सक्सिडेड इन मिसगायडींग द पीपल. परत एकदा पोलरायझेशन हिंदुत्व जय श्रीराम शिवाजी महाराज म्हाका दिसता खंय तरी लोकांक मिसगायड जाल्यात लोक. वेरेज तेलंगणा जर आमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता थंय इट वॉज अ स्ट्रेट फायट. थंय जे करप्शन KCR सरकाराचे करप्शन लोकांक थंय प्रत्येक पावलाचेर जे करप्शन आशिल्लें तें म्हाका दिसता थंयच्या जनतेन काँग्रेसीक हे कौल दिल्लें आसा. बट नेवरदलेस काँग्रेस पक्ष म्हणटा तो सदांच इट कम्स फ्रॉम विदीन वेन इट इज डावन. हाच्या पयलीं 20 वर्सां पयलीं जाल्ले 2018 तुमी पळयत जाल्यार 3 राज्यां आमी जिखिल्ले. पूण वेरेज लोकसभेक आमकां ती सिटां मेळूना. सो दीस टायम आय थिंक वी वील हॅव टू पुल ऑफ सॉक्स आनी वी वील हॅव टू गो टू ग्रासरूट एंड अंडरस्टँड वॉट इज द पल्स. कित्याक लागून हे इंट्रोस्पेक्ट करून आय थिंक काँग्रेस पक्ष तातूंतल्यान भायर सरतलो. न्ही गोवा आज इतलें म्हणल्यार तुका सांगलें प्रत्येक पावलार करप्शन आसूं रेप आसूं मर्डर आसूं वी आर एट नंबर 1. अनएम्प्लॉयमेंट वी आर नंबर 1. सो म्हाका दिसता दीस इज अ कंप्लीट फेलियर ऑफ प्रमोद सावंत सरकार. लॉ एंड ऑर्डर आमी टायम एंड अगेन काडत आसा. लॉ एंड ऑर्डर इज अ कंप्लीट फेलियर. आनी जे तांच्या पंतप्रधानाचो जो नारो आसा नारी शक्ती आणि नारीक वाचोवपाचो म्हाका दिसता इट इज ऑल अ जुमला. दे आर नॉट एट ऑल सिरियस. तुम्ही फाटल्या दिसांनी पळयलें की चवथीच्या टायमार तांणी जे अधिवेशन आयलें बील घातलें वुमन रिजर्वेशन बील तांचे वील ना. इच्छा ना करपाची. इच्छा करपाची आशिल्ले जाल्यार 2024 तुमी ते इम्प्लिमेंट करपाक आशिल्ले. म्हाका दिसता तांणी लोकांक एक आशा दाखयल्या जे महिलाचे वोट आसा ते खंय तरी एकठांय करप आनी 2024 तांचो एकूच एम आसा की कशें तरी परत सत्तेर येवप. आनी समज जर बाय चान्स जर 2024 जर मोदी सरकार जर आयलो जाल्यार म्हाका दिसता देशाची वाट लागतली. सर खंय तरी जायते रिजनल पार्टी केन्ना केन्ना आसता खंय तरी वोट फोडटा. खंय तरी तुमकां दिसता की दीस पीपल विल प्ले द रोल अगेन बॅक इन द लोकसभा इलेक्शन. म्हणजे वेगळ्यो वेगळ्यो पार्टी येता केन्ना खंय तरी वोट फोडपाचो एक प्रयत्न असो जाता. जायते फावट पयले काँग्रेसीची वोटूय अर्दे कट जाता. तांचे तुमी कशें पळयता सर? When it comes to regional politics, when it comes to assembly elections, I agree that regional parties play a role. पूण आज विषय देशाचो आसा आनी देशाक जर वाचयतलो जाल्यार म्हाका दिसता नॅशनल पार्टी ज्यो आसा गोंयान इट इज गोइंग टू बी अ BJP वर्सीस काँग्रेस फायट. आनी समज रिजनल पार्टी आसूं किंवा बाकीच्यो हेर ज्यो पार्टी आसा जांचो वोट शेअर मे बी अबाउट 5, 6, 7, 8% तांचो समज जर तर विचार ह्या ब्रश जुमला पार्टीच्या सरकाराक जर घरात हाडपाचो आसा जाल्यार आय थिंक ऑल हॅव टू कम टुगेदर. If your goal is to defeat BJP, there is no point in dividing ourselves. Goal has to be to throw BJP out. Then in 2027 assembly election we'll see. But currently the need of the hour is we have to throw this brush jumla party sarkar out. So I appeal that whoever like-minded parties, regional parties, other parties are there, I think all have to come together. So there's no point fighting among ourselves. So united opposition versus the BJP. I think आमचो विरोधी पक्ष फुडारी is making all the efforts to keep everybody together. तुम्ही पहिला time and again in the floor of the house, they are fighting as one voice. So I accept that the voice will turn into one voice to fight against the BJP. So assembly तुम्ही united असता दिसते पण आता पण काहीतरी आता RG म्हणता की they might also field a candidate. So will that lead to split of votes? So that they have to introspect whether their fight is against BJP and if they want to defeat BJP, they have to see the potential. If you want to give a easy weight and victory to BJP, then I think picture will be clear. Yeah, आमचे आयज कुट्टाय जे आसा कुट्टाय जायते मुद्दे आसा जे डबल ट्रॅकिंग इश्यू आसा नाल्यार आमची सांकवाडे जे मॅक्सिमम इलिगलिटी चलता तो मुद्दो आसा
बारीक लोकांचो आयज इश्यूज आसा, लायट, उदकाची बेजीक एम्युनिटीज पळय आसा, स्पेशली इन सांकवाळ, ती आजून पासून सॉल्व जायना. सो समवेर ऑन अदर आमचो जो MLA जो आसा तोय फेल जालेलो आसा हे बारीक बारीक मुद्द्याचे सुटकाय काडपाक. सो आयज आमी हे ब्लॉक कमिटी मिटींग दवरला आनी तितून आमी सगळे मुद्दे जे लोकांचे प्रश्न आसा ते आमी आयकतले and we will put it to the leadership, and we are hoping that as we have a young leadership, that our forthcoming candidate also will be up to the expectation of the people who are going to suggest names today. So we are hoping not that the present MP also has done an exceptional job. There is no doubt about that. He has been the most senior MP, but somewhere or another the mood is that we need a change and we need some young person. So that is what we will take from here, and we are confident as लोक येवन आमी कॉन्फिडंट आसा की लोकांक आयज कळलेलें आसा की 22 इलेक्शनाक कितें जाल्लें ती मिस्टेक लोकांक करपाक नाका. सो लोकांक जाय काँग्रेस, आनी म्हाका दिसता कुट्टाय जे आमच्या LOPन सांगला मॅक्सिमम लीड कुट्टाय काँग्रेस लोकसभा इलेक्शनाक हाडटली. Third party आमी पळयतात, there are other leaders who speak. They will have their own voice which they have to say, but we will sit with everyone and we will iron out any differences, creases which there are. आणि आमी सगळे वांगडा घेवन with that we can be together and we can definitely defeat the forces which try to defeat the nation.